पेडणे ते काणकोण, मुरगांव ते दिवचल 70, फोणेचो अंत्रुज महाल, साश्टीचे मडगांव, राजधानी पणजे ते गोंयच्या गांवगिऱ्या खाची कोणच्या मेरेन गोंयचे अर्थकारण, गोंयचे समाजकारण, गोंयचे राजकारण, गोंयकारांचे इशू, गोंयकारांचे एक्टिविजम, गोंयकारांची पल्स पळया सिटी ग्रामात। आज काँग्रेसीन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन न्याय स्किमी बद्दल माहिती दिली। या स्किमीचे पैसे लोकां मेरेन कशे पावतले हेच्या बद्दल त्यांनी या प्रेस कॉन्फरन्सीन माहिती दिल्या। 72,000 rupees that will be going annually will be dispatched in installments of 6,000 rupees monthly, which will be deposited directly in the bank account that stands in the name of a woman in that family. This historic step taken under the leadership of Rahul ji is going to benefit 5 crore families in the country. This scheme is not like the Jumla that was pronounced by the Bharatiya Janata Party, and this was the Jumla has been accepted by the party president Amit Shah ji, confirmed by Nitin Gadkari ji that हम लोग कुछ भी बोला, these are facts, these are not charges. We said it because we knew that we would never come to power, but people trusted them because they were thirsting, they felt they would get something. Today the Congress party under the leadership of Rahul Gandhi ji has decided to implement this scheme where every poor family will benefit. गोवा सरकारान जे टुरिस्ट टॅक्सिंग जे मायल्स हे हाडला त्या मदीं त्या मायल्साचे आणि गोवा टॅक्सी ओनर्स यांच्या मदीं खूप मोठी वाद जाता आणि तसोच वाद जालो अंजुना आणि त्या मायल्साच्या ड्रायव्हरान हांगासर वाद जाल्या उपरांत हांगा अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दिली। त्यामुळे अंजुना पुलिसांनी त्या टॅक्सीवाल्यांक आफयले तेन्ना त्या टॅक्सीवाल्यांचेर आफयले म्हणून सगळेच ऑल गोवा टॅक्सी असोसिएशन आहा ताका जे संलग्न आहा ते सगळे टॅक्सीवाले हांगा अंजुना पुलीस स्टेशनार येयले आणि पुलीस स्टेशनाचेर ताका PI कडेन मागले। तेंचो डिमांड आहा की सरकारान जी मायल्स आहा जी हाडल्या ती ताबडतोब बंद करची आणि आमचे जे गोंयकार जे हे आहा टॅक्सीवाले आहा तांकां ते हे दिवचे टॅक्सीचे। आनी जाता कितें जाणा तूं जे गोवा मायल्साचे ड्रायव्हर जे आसा पळय ते ड्रायव्हर एक म्हणटा ते भायले आहा तांकां कोंकणी उलोवपाक कळना, तांचे कडेन बॅच ना। सेकंड थिंग ते पानां खाता, गुटखा खाता, तशेंच कस्टमराक घेवन व्हरता, बसयता, हे करता। ते कोण पळयतलो? हे गव्हर्मेंट पळयना। बट कितें गरिबांचे कितें आमचो धंदो आसा पळय तो बारीक धंदो, कित्याक उडयलो पळय तेजे आन्सर ताका करचें पडटलें आमकां ऑल गोवा आमच्या असोसिएशनाक जे आसा पळय तेका। लोकांक कोण सांबाळतलो? लोकांचे तुमकां पडलेले ना, तुमची हे वाडून उडकी मारता ते वाडून उडकी मारता, लोकांचे करा न्हू, लोकांचे कितें तरी करा, नाल्यार ह्या इलेक्शनाक फाल्यां आमी मानल्यान दाखयता सोमते कितें ते। गोवा मायल्स ते काडटना कितें गोंयान हाडटना आमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आसलें गव्हर्मेंटान, कॉम्पिटिशन घेवंक ना आनी आमचे हॉटेल टू हॉटेल सगळे गाडये नंबरा वायज सुट्टा आनी हे गोवा मायल्स हाडले आमच्या भितर गोंयकारा भितर झगडी करपाक, घाट्यांचे आनी आमचे गोंयकारा भितर झगडी करपाक, फूट घालपाक। हे गव्हर्मेंट कित्याक लागून हे गव्हर्मेंटाक गोंयकारांक आमकां कित्याक हे त्रास करता? मुद्दम लाडून दिले कित्याक हे गोवा मायल्स? आमकां टॅक्सीकारांक खंयच्या युनियनाक कोणाक कॉन्फिडन्सान घेतला तेंच्यांनी घेयनासतना हे गोवा मायल्स कित्याक लाडून दिले आमचे? गोवा मायल्साची गाडी हे दिसा येयल्ली ताका आडयल्ली आमी, सो तेका लागून आमकां अरेस्ट करता म्हणून तेंच्यांनी आपयल्ले हांगर। सो वी आर स्ट्रिक्टली अगेन्स्ट गोवा मायल्स। गोवन जे बेस जे केला न्हू ते स्टॉप करपाक लागून आमी झगडटा, हेजे फुडें झगडटले। जो बिझनस आहा टॅक्सीचो तो गोंयकाराच्या हातीन ट्रेडिशनली गोंयकारांनी जो केला तसो उरपाक लागून आमी झगडटा। कळ्ळें तुका? आमी गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट काय ना, वी आर जस्ट फायटींग अगेन्स्ट गोवा मायल्स।
आनी आमकां गोवा मायल्स नाका. टॅक्सी एसोसिएशनचे अंजुणाचे सगळे मेंबर येयले आनी ते सांगपा तेंचे ग्रिव्हन्सीस सगळे आमकां सांगपा लागले. 8 दीस पयलीं मँगो ट्री अंजुणा एक वागातोर कंप्लेन जाले गोवा मायल्साचो एक ड्रायव्हर असॉल्ट केल्लो आनी तेमी गोवा मायल्सान ड्रायव्हरान कंप्लेन फायल केला आनी ते कंप्लेन लॉज केले हांव एट अंजुणा पुलीस स्टेशन आनी इन कनेक्शन विथ दॅट इन्क्वायरी दे वेर कॉल्ड एट अ पुलीस स्टेशन फॉर इन्क्वायरी and investigation in that complaint of assault on Goa Miles driver, and also to verify who are the person who has assaulted the Goa Miles driver. After verifying the owners, the Goa Miles have given the numbers, names of drivers and vehicle. So all of them called to the police station for inquiry. आज इंडियन नॅशनल काँग्रेसच्या बिचोले ब्लॉक कमिटी दिवचले हेल्थ सेंटराच्या हेल्थ ऑफिसराक मेमोरंडम दिल्लो आसा की बिचोले हेल्थ सेंटरान जी साधन सुविधा आसा ती अपुरी आसा आनी हांगा पेशंटाची वेवस्थीत निगा राखली वचना. तशेंच हेल्थ ऑफिसरान तांकां सांगलेलें आसा की जे कमी आसा हेल्थ सेंटरान जी साधन सुविधा उपलब्ध ना त्या बद्दल त्यांनी लेटर दिल्लेलें आसा हेल्थ मिनिस्टराक. पयला आमी आसतले एक सरकार BJP गव्हर्मेंट खुबशे एडवर्टायजमेंट चल्ला. फक्त बांबोळे जे हॉस्पिटल आहा GMC आनी म्हापसा एक आजिलो हेचेर खुबसो खर्च केलो, खुबशी सुदारणा केली. हे प्रत्यक्षान हे सांगत आसता, हेचेर एडवर्टायजमेंट चालूच आसता. पण आयज जेन्ना ग्रामीण भागान आमी पळयता तेन्ना ह्यो चड सुविधा तुमी थंय वचून सुद्दां पळयात. जेन्ना हे आजिलोन किंवा बांबोळे हांगासर लोक चडशे ग्रामीण भागांतलेच आसता तेन्ना ह्या सरकारा कडेन मागता की ग्रामीण भागान येवन पयलीं हेचें इन्स्पेक्शन करचें आनी ग्रामीण भागांतल्या लोकांक पयलीं थंयसर सुविधा पयलीं प्रोवायड करच्यो ह्यो. तेंच्यांनी मान्य केला की आपूण जे कितें फेसिलिटीज हांगा सारक्यो ना तेंच्या बद्दल आपूण लेटर दिवन डिपार्टमेंटाक कळयलां म्हणून. एक 4 डिसेंबरान लेटर दिला 2018. परत 2 तारखेक दिल्लेले आसा फेब्रुवारी 2018च्या. जाल्यार ह्या हेचेर अजून पर्यंत सरकारान कांयच कारवाई केल्लेली ना आनी ह्यो फेसिलिटीज दिवपाक कांयच हालचाली केल्लेल्यो ना. हांव रिक्वेस्ट करता हेल्थ मिनिस्टराक गोंयच्या की हेचेर ताबडतोब एक्शन घेवचें, ना जाल्यार जनतेक फुडें सरून तुमच्या अगेन्स्ट कितें तें एक्शन घेवचें पडटलें येता त्या इलेक्शनाक. BJP गव्हर्मेंटाक खुल्लो आरोप आसा ही 2 लेटरां दिवन जर तुम्ही अजून एक डॉक्टर प्रोवायड करू शकना हेचो अर्थ बिचोलच्या जनतेचे तुमकां कांयच पडलेलें ना आनी बिचोलच्या जनतेक फक्त तुम्ही गेली 20 वर्सां यूज केला हो म्हाजो आरोप आसा. शांतीनाथ पंचकल्याण महोत्सव ह्या निमतान जैन समाजाचो जो स्वामी हांगासर आयला तांचे आयज 3रो दीस आनी आयज गर्भकल्याण दीस हांगसर जालो आनी तांणी गर्भकल्याणाचेर आपले मनोगत व्यक्त केलें. विमालानाथ, अनंतनाथ, धर्मनाथ, शांतीनाथ, कुंतनाथ, अरंतनाथ, मालीनाथ, मुनिसुब्राता, नेमिनाथ, पार्सवंत, महावीर. The Tirthankaras teach of the 5 vows: ahimsa, satya, asteya, brahmacharya, aparigraha. That is non-violence, truthfulness, non-stealing, chastity or containment of life force, and material detachment. The soul is considered to be a 3-part. One is charitra, standing on the ground. घेऊया एक लहानसो कमर्शियल ब्रेक. पूण ह्याच फाटभुंयेचे जे वाळपयचे केशव सेवा साधना जी आसा ती स्पेशल भुरग्यां खातीर आसा, जी शाळा आसा आनी ह्या शाळेचे 2 भुरगे जे अबुधाबीन आसात आमच्या गोंयचे न्हू तशें भारताचें नांव तेंच्यांनी रोशन केल्लें आसा आनी तेंच्यांनी गोल्ड आनी सिल्वर ही जी मेडल्स आसा ती मेळिल्ली आसा आनी हाच्या फाटल्यान जी केशव सेवा साधनाची सगळी टीम आसा हेंचे आनी त्याच बरोबर ती भुरगे आसा तेंच्या पेरेंट्साचे सुद्दां खंय तरी फाटभूंय आसा. हांवें हे घेवन येयलो जिखला मागीर
कितें केलें प्लेस घातले मागीर हांव गेलो मागीर हांव सरीस घेतलो न्हू मागीर बॉल काडलो मागीर हांव गेलो न्हू काडपाक मागीर हांव काडपाक गेलो मागीर हांव सांगलें सरान बॉल काड म्हणून मागीर हांव काडलो मागीर हांव जेन्ना आमच्या देशासून भायर गेल्लो तेन्ना म्हाका एकदमच दिसलें बरें दिसलें आनी थंय आमी गार्डनान गेलेले गार्डन शॉपिंग मॉल आनी अशें जे खंय तरी भोंवपाक गेले अशे 2-3 दीस अशेच टुराक गेल्लेले आनी थंय वचून येयल्यार मागीर 13 तारीख प्रॅक्टीस आसलेली मागीर तेजी प्रॅक्टीस जावन मागीर 14 आनी 15 तारखेर अबुधाबी गेल्ले थंय बी परत प्रोग्राम आसले ते प्रोग्राम जावन मागीर हॉटेलान येयले रेस्ट केले आनी तेतून 2-3 दीस आमचे इव्हेंट सुरू जाले त्या इव्हेंटान हांव 400 मिटर हांव सेकंड सिल्वर मेडल येयले आनी परत रिलेन हितून सेकंड मेडल हाडलं आनी 200 मिटर आसले ते मातशे हायटीचे भुरगे आसलेले म्हणून तांकां कशें बी कंट्रोल करून ते बी प्रायज मेळ्ळे तितून म्हाका ब्रॉन्झ मेडल मेळ्ळें अशें म्हणटा की सी अवर एबिलिटीज एंड नॉट अवर डिजेबिलिटीज प्रत्येक फावटी जेन्ना स्पेशल भुरगीं म्हणटा खंय तरी अरे पाप बिचारो अशे शब्द आमकां आयकूंक मेळटा पूण जेन्ना ही भुरगीं आमच्या नॉर्मल मनशांक जे पॉसिबल ना अशे भुरगीं ही इंटरनॅशनल वचून जेन्ना गोल्ड सिल्वर मेडल घेवन येता ही खरीच आमच्या खातीर अभिमानाची गोष्ट आसा फक्त आमच्या शाळे खातीर न्ही तर ही 70 गोवा अख्ख्या भारता खातीर आसा कारण जी मेडल्स मेळ्ळा त्याचो जर तुमी इंटरनेटावयल्यान रिपोर्ट घेशात जाल्यार भारत हो आमचो देश सगळ्यान हायस्ट लिडींग आसा सगळ्या मेडलांनी आनी हे जे श्रेय आसा जे सक्सेस मेळ्ळा ते आमच्या सगळ्या स्टाफाची हार्ड वर्किंग जी आमची हे आसता मेंटॅलिटी तशी अशें ना की तेचें काम म्हणजे तेणीच करपाचें तर सगळ्या स्टाफाचो हितून खूब कॉन्ट्रिब्युशन आसा ल्हानशे सोसायटी सुद्दां आमची तांकां एक्सेप्ट करना पूण हांकां येदो व्हडलो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो भायरचो देश पळोवंक मेळटा आनी त्या देशान आपले पूर्ण जे आपले गेम्स आसा इव्हेंट आसा हितूर ते आपले पदक जे आसा मेडल्स जे आसा हे प्राप्त करता आनी जी आपली उंचाई आसा किंवा समाजान खंय तरी आमकां फाटी थेयल्ले आसा तितूरसून ते एक आज हिरो अशे जावन आसा आनी सदैव जे स्पेशल ऑलिंपिक आसा तेंच्या वांगडा जे कोचीस आसता स्पेशली कोचीस असो किंवा आमचे नॅशनल डायरेक्टर आसा विक्टर वाद जे आसा आनी हेड ऑफ डेलिगेशन आसले हे भरपूरशे काम करता पावला पावलाक त्यांची काळजी घेता सध्या हांव एका पोलिंग बुथाच्या फुड्यान उबो आसा हो पोलिंग बूथ जावन आसा साळ पुनर्वसन भागांतलो हो साळ पुनर्वसन भाग जवळ जवळ 20-25 वर्सां बसयल्लो एक गांव आसा आनी ह्या पोलिंग बुथाचेर जवळ जवळ 500 ते 600 मतदारांची नांवां लागलेली आसा पण सध्या अशी परिस्थिती आसा की ह्या पोलिंग बुथा पर्यंत येवपाचो रस्तो सध्या ना म्हटल्यार चलता तर जे 300-400 लोक हांगा आसा तांकां पोलिंग बुथार येवपाक खूब अडचणी निर्माण जाता ह्या पुनर्वसना मदले राहणारे ग्रस्त हे 200-300 मीटर हो रोड ह्या बूथसाठी येऊनच्या लोकांक जो होयो तो पहिल्यापासूनच रोड हो मगाशी सांगल्याप्रमाणे तो रोड हो बंदच आसा आणि तो चालू केलेलो होतो तरी तो आता सध्याच्या परिस्थितीत तो बंद आसा आणि येऊनच्या लोकांक हे जी 400 माणसां वगैरे आता बुथासाठी येतली मतदान घालण्यासाठी त्यांच्या येण्याचा मार्ग तो आता सध्या बंद आहा तरी आता ह्यो काही ते ह्या जे पहिल्यापासून पत्रव्यवहार वगैरे काही असल्या त्यामुळे त्यांनी पाहणी करून ह्या लोकांची व्यवस्था करून ही रोड आमकां अगदी जरुरीची आसा आणि हो आमकां होयो आम्ही गेले 20 वर्ष या पुनर्वसनात आम्ही राहतोय पण आम्हाला गव्हर्नमेंटने साळ मुख्य रस्ता टू पुनर्वसन असा आम्हाला रोड दिला नव्हता म्हणून आम्ही दिनांक 19, 12, 18 रोजी 3 दिवस आम्ही उपोषणला बसलो साखळी उपोषणला सर्व ग्रामस्थ मिळून आणि त्यानंतर आमदार आमचे राजेशभाई पाटणेकर झेडपी मेंबर शरद शेटवे आणि कार्यकारी अभियंता WRDचे श्रीकांत पाटील साहेब आणि आम्ही जसं ग्रामस्थ यांची संयुक्त बैठक होऊन हा जो रोड आहे ती जागा WRDच्या मालकीची असून ती जागा मला पास झाला आहे सर्वे जाऊन प्रत्यक्ष काम सुरू झालं पण काम सुरू होऊन काम ते अर्धवट आता बंद आहे
आता पुढे निवडणूक येते आणि त्या निवडणुकी ह्याच्यामध्ये आमचा बूथ नंबर 9 यामध्ये जवळ 600 वोटर आहेत आणि ह्या आमच्या बूथला 2 वाडे आम्ही कनेक्ट आहेत, एक उमेमाळे आणि कोळीगिरे. याच्यातले जवळ 300-400 लोक आम्हाला तिकडे मतदान करतात आमच्या बूथवर येऊन. पण रोड बंद झाल्यामुळे त्यांना गैरसोय होणार आहे त्यांची, म्हणजे 2 व्हीलर पण याच्या हे शक्यता नाही इकडे. त्यामुळे आमचे पण लोकांचे म्हणजे जर लवकर आमचा प्रश्न जर मार्गी लागला तर आमचा पण हा प्रश्न सुटू शकेल आणि एका दृष्टीने लोकशाहीचा जो एक आमचा हक्क आहे मतदान, त्यापासून आमचे रोड नसल्यामुळे आमचे मतदार पण वंचित राहणार नाही. नयबागचे सत्यादेवी यांच्याकडे आसा. पेडण्याचो सगळ्यात मोठो जर शिगमो जर खंयचो आसा तर ह्यो आसा. 12 गांवची 12 रोमटां हांगा येतात आणि ह्या उत्सवा खातीर केवळ पेडणे तालुक्यांतली न्हू तर तालुक्या भायले सुद्धा मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा येवन आपली जी आंगवण जी आसा, जी नारळ फोडप जो प्रकार आसा तो नारळ फोडप प्रकार आमचे कडेन दिसता. तारगडी म्हणून एक नवीन प्रकार आसा, जो तारगडी आणि ती संपूर्ण गोव्यात किंवा गोव्या भायर खंय दिसतो ना, केवळ फक्त पेडण्यात म्हणजे हांगा सत्यादेवी कडेन दिसता. एक पारंपारीक नृत्य जे आमचे सगळे दादले जे लोक आसात ते सादर करतात आणि हे सगळे पळोवच्या खातीर हजारोच्या संख्येन हांगा सत्यादेवी कडेन मोठे भावीक भक्तगण आणि मोठ्या श्रद्धेन आणि भावनेन येतात. खेडको उबो रावता खेडको उबे रावता. सगळ्या कौल दिल्यानंतर लोक आपल्या मानाप्रमाणे जे पूर्वजाप्रमाणे ते काय कोमे दितात. घेडक्याकडे आणि काळोबाकडे येतात ते मयेकार करतो आणि घेडक्याकडे हा तो मी म्हणजे दत्ताराम फोणेकार मी म्हणजे ह्या करता तयारी करून मी तो भणारो घालता. गोंयच्या सिटी ग्रामाच्यो खबरो घेवन परत मेळया. पळत रावत प्रुडंट. नमस्कार.